सगळे पयले first agenda is an the Goa suits valuation bill 2025 which is an Goa court fee act 2024 हाज्या खातीर जे बिल नवें बिल जे करता ते बिल आयच्या कॅबिनेटाक पास जाल्लें आसा. फी कमी केल्या न्ही ते रिव्यू केला न्ही ते. हय, proposal for the filling of the 4 post of the psychiatric on the contract basis in the IPHD. ताज्या उपरांत allotment of the land 2557 for the Rumda Akhil Gomantak Shri Siddheshwar Sampraday Pratishthan रेव्हेन्यूची land सगळो प्रोसेस कंप्लीट करून तांकां विथ पेमेंट करून तांकां दिला with the cost of 702.87 per square metre. ह्या पद्दतीन तांकां सिद्धरूढ स्वामी मठाक ते दिल्ली आसा. It is Rumdamol Davorlim हांगासर अखिल गोमंतक श्री सिद्धारूढ Sampraday Pratishthan. Second, it is allotment of the land 945 square meter for the village panchayat Kutti at the rate of 10,000 per square meter. तांच्यांनी पयशे भरून दिले. Approval for the draft notification of the amendment of the Goa Prison Rule 2021 in terms of the Honorable Supreme Court of the Government of India judgment dated 30/10/2024. That petition. Ex post facto approval एक्सपोजिशनची काही कामां आशिल्लीं, ओके, ताका क्लियरन्स दिला. Okay, there is an dispose of the off-road government vehicle at a scrap mela to be the organized at a various location in the state of Goa. Government of गोवाच्यो ज्यो ऑफ-रोड जाल्ल्यो व्हिकल आसात 15 वर्सां सकयल्यो ज्यो आसात त्यो मेला ऑर्गनायज करतले. Either the one is in Porvorim, Madgaon and Mapusa आनी त्यो डिक्लेअर करतले डेट प्रायर टू 2 दीस. त्यो गाडयो डायरेक्टली थंयच येवन ऑक्शनाक जेका कोणाक जाय तेणी व्हरपाच्यो आनी एबाव 15 इयर्स जाल्यार त्यो स्क्रॅपा खातीरूय त्योय कोणी येवन जर आसत जाल्यार तेंच्यांनी व्हेल्यार जाता. बट त्यो डायरेक्ट थंय ऑक्शन करपाचें ठरयलां. Approximately more than 200 vehicles are there, 250 vehicles. ना ना, गव्हर्मेंटाच्यो व्हिकल्स सगळ्यो आमच्यो व्हिकल्स आसा. 15 वर्सां सकयल्यो परत तांकां रियूज करपाक मेळटल्यो, 15 वर्सां वयल्यो आसा पयलीं त्यो करतल्यो. खूब दीस जालो प्रोसेस लेंथी आशिल्लो, त्या खातीर जो मेलाच करपाचो ठरयला. त्यो रस्त्या वयल्यो आमी गव्हर्मेंटाच्यो आहा त्यो सगळ्यो काडीत आसा, थोड्यो कोर्टाक रिलेटेड आसा पयलीं त्यो काडून सायडीक उडयता. गव्हर्मेंटाच्यो सगळ्यो मेला धाडटले. ह्या खंयचीच गव्हर्मेंट तुमच्याय सुद्दां लक्षान आसात खंयसर रस्त्यार गव्हर्मेंटाचे आसत न्ही, फोटो मारून तुमी सीएमओक नाल्यार हेका इन्फॉर्मेशनाक धाडून दियात. तुका जर खंयसर दिसता आसत, हांव खोटें सांगना, कारण हे जे आहा पळय न्ही रे गव्हर्मेंटाच्यो 15 वर्सां सकयल्यो गाडयो एक एकदां स्क्रॅप बारीक एक्सिडंट जाला म्हणून ज्यो आसा रियुजान हाडूंक ना पळय न्ही, त्यो रियुजान हाडच्यो. आमी ऑक्शन करता आनी लोकांक दिता. आत्ताच्या घडीक रिकॉर्ड मेळ्ळा त्या प्रमाणे 34 व्हिकल ह्यो बिलो 15 इयर्स आसात, म्हणजे ते रियुजाक येतल्यो. जेका कोणाक जाय तेणी येवन कोट करच्यो, हायर कोट करता ताका ती व्हिकल मेळटली. आनी वयल्यो आहा पळय न्ही ह्यो गाडयो स्क्रॅपाक वतल्यो. त्यो खूब फास्ट ट्रॅक जायना म्हणून मेला करपाचो ठरयला. हा, बरोबर आसा. Okay, creation of the 3 assistant post in the Goa Energy GEDA, Goa Energy Development Agencies post create केला GEDAN. It is an 3 assistant post. Huh? No, I think it is an new assistant. It is a technical post, engineer. Engineering. Next, next this much. आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साक इतकेच आशिल्लें. तातूंतलो आनी एक म्हत्वाचो निर्णय, it is a permission to repair the existing single dwelling unit or structure. घर रिपेर करपा खातीर पंचायती कडेन जी एनओसी मागली वता ती सुटसुटीत करून 3 दिसाच्या भितर पंचायत सेक्रेटरीन इशू करपाक जाय. त्या खातीर repair of the existing structure, okay, single dwelling unit किंवा स्ट्रक्चर जे आसा पळय न्ही विलेज पंचायत सेक्रेटरी हो दिवपा खातीर रिस्पॉन्सिबल आसतलो. हातूंतले मिनिमम टू मिनिमम 5 वर्सां पयलीं घराचो हावस टॅक्स पे केल्लो आसपाक जाय. ओके, दुसरें तेंच्यांनी स्वता स्ट्रक्चरल इंजिनियर किंवा आर्किटेक्ट हाणें ताजो रिपोर्ट सबमीट केल्लो आसपाक जाय. म्हणजे stability report, okay, structural stability report, okay, हो तेणी दिल्लो आसपाक जाय. एस्टिमेटेड कॉस्ट आनी रिपेर हो तेजो. ओके, आनी विदीन 3 डेज हो जो आहा पळय न्ही सेक्रेटरी दितलो. बऱ्याचशा गोंयकारांक आपलें जुनें घर रिपेर करपा खातीर डिफिकल्टी येताली, तेज्यो फायली बीडीओ कडेन वयताल्यो, डायरेक्टरा कडेन वयताल्यो. तो सगळो विशय म्हाज्या तकलेंत आयल्या उपरांत एकदम सुटसुटीत केला. तेणी डायरेक्टली एप्लाय करपाचें, तेणी एक फक्त ताका आपली हावस टॅक्स रिसिप्ट लावपाची, ती जुनी आसतली जाय जाल्यार आपलो 1 and 14 लावपाचो आनी आपल्या घराचो जुनो फोटोग्राफ्स लावपाचो. एलॉंग विथ that तेणे आपल्या घराचो नवीन प्लॅन लावपाचो, इंजिनियरा कडल्यान किंवा आर्किटेक्चरा कडल्यान structural stability report with estimate लावपाचो, पंचायतीन सबमीट करपाचो. विदीन 3 डेज तेणी ताका it is a no objection for the house repair, in short it is a permission for the house repair हें तेणी ताका दिवपाचें. जर तेणी सिंगल पॉयंट सेक्रेटरीच दितलो एकटोच आनी खंयच वयचें ना. इंजिनियर तेजी चॅक, कारण आपलें घर आपूण बांदता, तो तेजें घर तो बांदता, त्याचे आनी खंयसरूच वयचें ना. स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी गरज ना, मिटिंगेचें सुद्दां एप्रुवलाची गरज, कारण तेजें घर तो बांदता, आसा त्या घराचेर, आसा त्या प्लिंथाचेर. मिटिंगेक सुद्दां घालपाची गरज ना, पंचायत बॉडीच्या मिटिंगेची सुद्दां गरज ना. हो आमी सर्कुलर काडला आनी तेंचो एक्झिस्टींग रूल आसता तितून अमेंडमेंट करतले. ती सर्कुलर, हे सर्कुलर जे आसा आज सगळ्या पंचायतींनी वतले. जेचे एक्झिस्टींग घर आसा तेणी डायरेक्ट बांदू येता, प्लिंथाच्या भायर वतना तो इरिस्पेक्टीव ऑफ the land. ताजें घर आसा 5 वर्सां पयलींचें आसा, ताका कसल्याच एनओसीची सुद्दां गरज ना. Then will see, तो मागीरचो विशय. पण जाला कितें, जो कोण एक्झिस्टींग घर आसतलें गांवांत, जे ताजें ओल्ड घर आहा आनी ताका रिपेर करपाक तें मेळना, हें योग्य न्ही, कारण तें घर मोडून पडटा. कारण जुने 35-40 वर्सां पयलींचें घर आसता आनी ताका ते शेवटी हावज रिपेर सर्टिफिकेट मेळना म्हणून तो बांदूंक शकना, म्हणून तें करचें म्हणून हें सुटसुटीत केलां. 3 दिसां भितर जर पंचायत सेक्रेटरी दिना, it is deem fit, it is as good as ताका तें परमिशन मेळ्ळें, डीम क्लॉज घातला. ऑन that basis only ताका डीम ती सर्टिफिकेट मेळ्ळी. हांवें तुका परत सांगलां, म्हणजे these is ताजेर आमी येता, we are coming up with On the basis of this new circular, those illegal people can take permission for repair of their house. Exactly, हांवें तुका म्हटलां कितें पळय, खंयच्याय घराक कसलोच डॉक्युमेंट ना हो जावंक जायना. घर तो रिपेर करता आसतना ताचे कडेन डॉक्युमेंट आसपाक जाय आनी तो डॉक्युमेंट आसपा खातीर directly panchayat is giving permission for him to house repair direct. Okay, this circular आज इश्यू करता. हाज्या म्युनिसिपालिटी काडटलो, तेंचो रुल्स अजून हें करूंक ना, तेंचे रुल्स पळोवन हें करता, कारण that is अजुनूय थोडो ताका टीसीपी रिलेटेड आसा. हेज्या हावज रिपेरिंगाक पयलीं टीसीपी रिलेटेड नाशिल्लो. घर तुजें 5 वर्सां जाल्यार एक्झिस्टींग घर आसा, हावज टॅक्स तूं फारीक करता, हें जाल्यार तुका डायरेक्टली मेळटलें. तुजें आमी त्या we are not going in to the legal way, तर तेणी व्हेरीफाय करपाचें, कारण हांगासर डायरेक्ट ताका परमिशन. हांगासर कशें आसा, गांवांत गांवांत आसलेलें घर हे ते 4 जाणांच्या 1 and 14 नांव आसता, तेजी एनओसी मेळना आनी खूब जाण आसता, म्हणजे ताका एका वयता कळ्ळें 10-10 लोकांची नांवां आसता, तेंची एनओसी मेळना. तुका एक्झिस्टींग घर, एक्झिस्टींग प्लिंथ हेजेर हांव उलयतां. तूं त्या खातीर एनओसी बीन घालून आनी कॉम्प्लिकेशन करूं नाका, आमी करूंक ना, सुटसुटीत करून लोकांक दिवपाचें थारायलां. So okay, thank you. Next चलो, first what we are doing, IOCL first. Okay, IOCL करूया, then TERI, then Viksit Bharat. या चलो कम, चलो IOCL उनको बुलाओ, बुलाओ उनको, उनको तक एक कुछ दिसती फुड़े आप इधर आओ, उनकी कुछ उधर बुलाओ. चलो डिक्लेयर करो पहले, आप पहले डिक्लेयर करो. Good afternoon. The Indian Oil Corporation Limited, in a recently held meeting with the Honorable Chief Minister, has shown their willingness and interest to work shoulder to shoulder with the Goa government. And during this process, we together will attempt to establish a sustainable model of Viksit Goa. Their initiatives includes several projects like developing fuel stations, wayside amenities at national highways. They will be providing essential facilities near beaches such as toilet, clean rooms, EV charging stations. They will also conduct the feasibility study to assess the implementation of LNG bunkering facilities, yes, let them sign. And all those. Today we are going to sign an MOU in the department. Yeah, we are signing with IOCL. IOCL with whom? With planning. Yeah, you can. Okay, you can come here. Planning. IOCL is. You, is okay, then you give one copy to him. You can come this side. You come here. You stand there. Okay, you can show first. Okay. Chalo. Chalo, exchange. Thank you and congratulations. Yes, congratulations. You want to say something, then you can. I'll brief on your MOU afterwards. Then on that. We would like to, on behalf of Indian Oil Corporation, we would like to thank the Government of Goa for giving us this opportunity to be a part of Viksit Goa 2037 program. And Suresh Kumar. Okay, I'm Suresh Kumar, General Manager Retail Sales for Maharashtra State Office, Indian Oil Corporation. The Maharashtra State Office handles both Maharashtra and Goa State. And we'd like to thank the Goa government for giving us the opportunity to be a part of Viksit Goa 2037 program. And this initiative of Indian Oil Corporation in partnership with the Goa government would be to set up fuel stations and the entire basket of energy which is available for the common man. Apart from promoting the requirement of the tourism industry, which will be towards clean toilets, which will be towards wayside amenities and highway travelers, as well as the clean form of energies, which will be CNG, CBG, and the future of the energy, which is electric vehicles also. So we'd like to thank this opportunity, sir, for giving us to be a part. Yeah, I'll first. सगळ्यात पयल्यात पयलीं हांव आयओसीएला बरोबर आमी जो एग्रीमेंट एमओयू सायन केला, आमच्या मदीं G Suresh Kumar, general manager of the IOCL, Shri Indira Sen Verma, senior manager, and Nilesh Thackeray, manager, हे तिगूय जाण हांगासर आसा. हांव आयओसीएलचे चेअरमॅन हांकां एक खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा की तांच्यांनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हे विकसीत गोवा हो मॉडल एस्टाब्लीश करता आसतना वेगवेगळ्यो गजाली आयओसीएलाच्या बरोबर करतले. तितूंतल्यान तांकां आमी land allocation for the fuel station for the tourist friendly state हें करपाचें आसा. आनी एप्रॉक्सिमेटली गोवा एनएच नॅशनल हायवेचेर 4 सायट्स ह्यो डिझायन करून एप्रॉक्सिमेटली 10,000 स्क्वेअर मिटर जागा ही तांकां आयओसीएल स्टेशन्स चार्जींग हे घालपाक एलोकेट करपाचें आसा. सर्वे सुरू आसा. इन पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट आमी तांकां 2,000 पार्सल्स वेगवेगळ्या चार्जींग स्टेशन घालपा खातीरूय एलोकेट करपाचें आसा. वेगवेगळ्या जाग्याचेर ते टॉयलेट्स आसतले, चेंजींग रूम आसतले, ईव्ही चार्जींग स्टेशन्स आसतले आनी फ्युएल स्टेशन्स हे आमकां फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल करून दिवपाचें आसा. आमी हें सगळें करता आसतना ईव्ही चार्जींग आनी battery swapping station means in advance directly battery replace करपाचो, चार्जींग करीत रावपाचो ना, ह्या पद्दतीची एडवान्स स्टेशन सुद्दां आमकां आयओसीएला कडल्यान आमी वेगवेगळ्या मेन सिटींनी आमच्या पणजे, म्हापसा, मडगांव, वास्को हांगासर घालून घेवपाचें. ते तेंच्यांनी आमकां कमीट केल्लें आसा की अशा पद्दतीची बॅटरी स्वॅपिंग स्टेशन्स तेंच्यांनी मिनिमम टू मिनिमम 5 मेजर सिटींनी घालून दिवपाचें ठरलां. For them 50% of the expenses तांकां इलेक्ट्रिसिटी लेईंग कनेक्शन्स जे लागता पळय न्ही for the major the as per as I promised in my budget 50% आमी बॉन्ड करतले, 50% ते करतले, सो that जेणे करून जाता तितके बेगीन ईव्ही चार्जींग स्टेशन्स ही गोंयांतल्या वेगवेगळ्या कडेन येवपाक जाय. हे सगळें सोडून एलएनजी बंकर्स बंकिंग्स आनी सीबीजी प्लांट आनी प्लास्टीक वेस्ट रिसायकलिंग प्लांट ह्या तिना खातीरूय बी तेंच्यांनी सर्वे सुरू केला. इन फ्युचर हे तिनूय पद्दतीचे प्लांट्स आयओसीएल गोंयांत एस्टाब्लीश करपाचे आसा. हांव खरोखरूच तांकां परत एकदां खूब खूब अभिनंदन करता आनी तांच्यांनी वेगवेगळे CSR initiatives health and education हातूंतूय घेतल्या, वेगवेगळ्या पद्दतीचे तांचे सीएसआर इनिशिएटिव्स हातूनय बी आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात तांची मदत जातली. विशेष करून आमच्यो बॉर्डर्स हांगासर Charging station plus changing rooms आनी टॉयलेट्स पत्रादेवी, पोळे, मोले आनी केरी हांगासर जे आसा पळय हे तेंच्या कडल्यान आमी जाता तितके विदीन अ इयर हे सगळे जे infrastructure with the under the their CSR हे कंप्लीट करून घेवपाचे आसा. Once again congratulation and thanks for the chairman and the entire team for the Indian Oil Corporation Limited हांचे हांव खूब खूब उपकारी आसा. ना, ते रिसायकलिंग प्लांट घालपाची वेवस्था. Yes, thank you. Yes, yes, आओ जाओ जाओ जाओ. This is for you. Yes, thank you. Madam, from your side. चलो, टेरी टेरी. ठीक है madam, you can come this side. Environment के साथ कर रहे हैं ना, तो आप इधर आ जाओ. मैडम आप बैठो इधर. एनवायरमेंट के साथ कर रहे हैं. चलो डिक्लेयर, कौन डिक्लेयर? नमस्ते. कौन डिक्लेयर करेगा टोटल एमओयू के बारे में? Sachin, you sit there. Sachin पहले बोले सांग मरे. Today, Department of Environment, we are signing a MOU with TERI for various knowledge sharing purpose and to carry out a collaboration in various activities. You introduced them? Scope and the joint venture. No, no, you introduced the TERI's. There. Today we have with us the Director General of TERI, Madam Vibha Dhawan. We have Senior Director Mr. Dipankar Saharia, and we have with us Dr. Wilfred Dias, who is the Head of Product Development. Sure. Afterwards you can. Now, Arana sir. Yes, you can come here. You two will exchange, no? Yeah, yeah. We will exchange. Okay, you can. Yeah. Okay. You can hold like this first. Yeah. Yes. Now exchange. Hold karo, Sachin. Hold karo. Okay, it's all right. Yes. Okay, sir. Thank you so, Congratulations. Thank you so much. Congratulations. Thank you. Congratulations. Congratulations to you. Thank you, madam. Thank and you. Congratulations. You can have a word. Yeah. Madam, you can have a paper. Thank you. It's, I should say it's our profound privilege to have signed this MOU. TERI, as some of you are aware, we were established by Tata's way back in 1974, and its name was Tata Energy Research Institute. In these 51 years of our journey, and I'll say in 1996, we also established a center in Goa. And the objective of TERI, if I want to describe in two words, it's sustainable development. And the reason we have regional centers is that we work on the specific needs of the region. And we feel the coastal regions are extremely important. If we look at Goa, of course, there are many challenges. It's also on the path of fast growth. And what TERI wants to do, use its over 50 years experience in building a city which is green and sustainable. There is a lot of tourism. It should definitely come to the state, but whatever we do here, we should ensure that it is not at the environmental cost. What you have inherited, that should be preserved, that should be conserved, that should be at the service of mankind for many generations to come. And for that, it is responsible conservation, preservation of what we inherited, and at the same time, growing and show way to the world that growth can take place in a green way. It is sustainable growth one is aiming at, whether it is tourism, whether it is waste management, whether it is inviting industries and ensuring that they also remain green. So with these words, I would like to thank the Honorable Chief Minister. He has also visited us and we have showcased some of the work which we are doing, and we would love to interact more with the individual departments and come out with a clear-cut plan of action how we are going to make this state one of the best states in the country. Thank you so much. Good afternoon. आज आमी आमचे department of the environment आनी टेरी हांच्या मदीं एमओयू सायन करता. हाच्या खातीर आमच्या मदीं secretary of MOU secretary of environment, director of environment हे हजर आसात. त्याच बरोबर टेरीचे madam Vibha Dhawan, director general, Dipankar Sahania, senior director of the social manager, आणि doctor Wilfred Dias is the head of the product development. He is from Goa. TERI बरोबर गेली खूब वर्सां काम करता. म्हाका एमओयू सायन करता आसतना हांव स्वता टेरीच्या main head office at Delhi हांगासर वचून आयला. तांचें काम, एकंदर टेरीचें काम पुराय देशभर कशा पद्दतीन चलता हें पळयलां. वेगवेगळे स्टेट्स, वेगवेगळे एनवायरमेंट डिपार्टमेंट हांच्या बरोबर तांचें काम आसा आनी एनवायरमेंट क्षेत्रांत खुबूच खरोखरूच खूब बरें काम आसा. आमकां विशेश करून आमी जेन्ना कोस्टल आनी मरीन रिसोर्स मॅनेजमेंट आमी हे प्रमोट करपाक सोदता, that will help us with the TERI. आनी in future blue economy, climate change, biodiversity conservation आनी एग्रीकल्चर लायवलीहूड रिसोर्स मॅनेजमेंट आनी conservation and promoting the sustainable eco tourism activity हाज्या खातीरय तांचो खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां उपयोग जातलो. रिन्युएबल एनर्जी आनी मायनींग एनलायटेड एक्टिविटीज हातूर विशेश करून आमी टेरी हांचो खूब बऱ्या पद्दतीचो तांचो तांची स्टडी आसा तो उपयोग करून घेवपाक शकतले. विशेश करून म्हाजें म्हणणें आसा की खाजन शेती गोंयची जी आसा त्या खाजन शेतीच्या बाबतींत तांचो जो आशिल्लो अभ्यास हाजो करून आमकां खाजन रिवायव करपा खातीर आमी टेरी हांची मदत घेतले. म्हणजे आयसीआर आसतले, टेरी आसतले, हांच्या सगळ्यांची मदत घेवन इन फ्युचर खाजन शेती रिवायव करची अशी आमची इच्छा आहा. आनी ती रिवायव करपा खातीर येता त्या बरोबर टेरी बरोबर आमचो आयचो एमओयू जो आसा पळय न्ही हो सक्सेसफुली फुडले वर्सभर ते काम करतले. म्हाका खोस भोगता तांच्या गोंयांतूय बी ऑफीस आसा आनी गोंयांतल्या ऑफिसांतल्यानूय बी ते कंटिन्युअसली वेगवेगळे गोंयांतलें काम पळयतले. वेगवेगळे सब्जॅक्ट एक्सपर्ट्स आसात तांच्या कडेन वेगवेगळे हातूंत तेय बी आपले इनपुट्स गोवा रिलेटेड म्हणजे not म्हणजे विथ ऑल म्हणजे रिन्युएबल एनर्जी पासून ते मरायन हाज्या पर्यंत तांच्या कडल्यान आमकां time to time suggestions and paper submissions हे तांच्या कडल्यान जातले हें हांव खात्री बाळगिता. आनी परत एकदां हांव I am congratulation for the madam Vibha for taking this initiative and signing the MOU with our environment department, and thanks for the TERI for signing this special MOU with our environment departments. Thank you. This MOU will continue. जोपर्यंत आमी कंटिन्यू दवरता तोपर्यंत तो कंटिन्यू राहता. They will submit the report time to time within the 3 months. Now we are asking them to submit the report on our खाजन शेती. So they will submit the report 3 to 4 months भितर तो रिपोर्ट आमकां सबमीट करतले and according to that will implement that. This it is a TERI is a social organization, it is not a company. Plan of action तयार केल्लो आसा तांच्यांनी हेजेर हें तयार केलां की कशा पद्दतीन आमी काम फुडें करतले हाजो तेंच्यांनी आमकां प्रत्येक म्हणजे रिन्युएबल एनर्जीन ते कितें करून दिवपाक शकता, एग्रीकल्चर सेक्टरांत कितें करूंक शकता हेजो तेंच्यांनी एक प्लॅन ऑफ एक्शन ऑलरेडी तयार केला. सरकाराक सजेशन्स वेगवेगळे आनी it is the engagement of the people also, not with the government only. It is in policy making and engagement of the people both. It's a not-for-profit research organization, and we in a way work whenever we conceive a project, it is what is the end product, and we ensure that the results are taken to the end user. We are working with, in fact, UNDP small grants, and Goa is one of the region in which we are working, and it's all the way, you can say, working with the communities at grassroots level. And on the policy, like, okay, means just to give you an example, the hydrogen policy for the country in which we were involved, and we are involved with various states for their climate action plan. We help them in developing that, and as sir said, it is always in consultation. It is not that we come and say do like this. It is taking everyone with us and ensuring, because even when you need to take the technology to the end user, you have to work with the communities. You have to work with the research institute. So it is like that. Madam, your existing center in Goa, what is the nature of its work? Maybe I'll hand it over to Dipankar because he's working more closely with them. So thank you. Basically, this center focuses on, marine research, on work on blue economy, and also working closely with the watershed program of the government of Goa. So basically, the focusing on the subjects that are important for the state and for the region. So all regional centers of TERI work according to the priority areas of the state government and in close association with the state government. And thank you to the Honorable Chief Minister. Yeah, and sometimes it's like the mangrove plantations and all, so that again it's always in our mind that Goa will be one region where that can be taken up along with carbon credits. My request, Honorable Chief Minister, to please send over the prepared. This special book by the biodiversity, it is a credible bioresource of the Goa. I am handing over to the Madam Vibha. Thank you. Thank you so much. Thank you. This is book for the for you. Both for your organization. Yes, thank you. We have given this. Thank you so much. This is a unique book. Yeah, must be. Yeah. Thank you, sir. Thank you. Thank you so much. So next, if you want to proceed, you can. Thank you. Thank you so yeah. much. Look forward to I'll ask my director of agriculture. He'll come and meet you today only, especially on the Khazan. Perfect. Thank okay. you. You are going to Delhi today? Yeah. It's okay. Thank you. Okay. Thank you so much. Bye. Thank you. Chalo, you want to give the presentation, na? You declared first. Yes. Now it's the most ambitious project, very close to the heart of the Honorable Prime Minister and Honorable Chief Minister of Goa. It is on Viksit Goa 2047. Government has appointed a consultant who is working closely with all the departments, all the officers, senior officers of the government, and Department of Planning and Studies is the nodal department. They have been interacting, doing all kind of things, preparations. Honorable Chief Minister desires that each fellow Goan should give their views, should have their say, and for that purpose a QR code is prepared. I would request Honorable Chief Minister to kindly release that QR code and then address. Okay. Sure. You can come. You come this side. Function कर रहा है कर रहे हैं ये बांध पास जाए ना। चलो और एक दे दो आपके पास दे दो। ओके अब बैठो। नमस्कार। Director of planning and statistics हांच्या वतीन honourable prime minister's vision Viksit Bharat Viksit Goa हो प्रोग्राम आमी लॉन्च केला। आमी जेका म्हणटा की ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरच्या अंतर्गत 4 पिलराचेर सरकार चलता, युवा शक्ती, नारी शक्ती, किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण। ह्या 4 पिलराचेर फुडें वता आसतना आमी विशेष करून गोंयांतूय बी विकसीत गोवा 2037 हें पुराय करपा खातीर लोकांचे सजेशन्स घेवपाक आयच्यान आमी चालू करता। हाज्या पयलीं एका कॅबिनेटूय एप्रुवल दिल्लें। कॅबिनेट आमचे मिनिस्टर्स, एचओडी, सेक्रेटरीज ह्या सगळ्यां कडेन उलयले। इंडस्ट्रियल बॉडी, कमर्शियल बॉडीज ह्या वेगवेगळ्यां कडेन आमची जे आमी ऑर्गनायझेशन घेतला त्या सगळ्यां कडेन उलयतले आनी विकसीत गोवा 2037 हाजो vision document within a 6 month आमी पुराय करतले and that will be the open for the public also after the 6 months. ताच्या खातीर आत्तां जेंका जेंका सजेशन्स दिवपाक जाय वेगवेगळ्या गजालीच्यो ते सजेशन्स दिवपा खातीर ओपन आसा। क्यूआर कोड स्कॅन करपाचो आनी 6 months from now will complete within ना ताजें काम सुरू आसा already. They will submit the report within a 6 months. Now within a month those wants to give the suggestions within a month they want to complete it within a 1 month. कारण जे हाफ the काम they have completed to meet the industries, to meet the chamber of commerce, to meet different people in the state of Goa, they already completed. फक्त आमकां लोकांची सजेशन्स येवपाची बाकी आशिल्ली। एमओयू आमी 6 म्हयन्या पयलीं करून सगळें काम कंप्लीट केलें। आयचो फक्त लॉन्चिंग जें आसा हें लोकां कडल्यान सजेशन्स घेवपाक, the suggestions from the public specially. आनी QR code will open till the 25th of May. 25 मे पर्यंतूच लोकांक सजेशन दिवपाक ओपन आसतलो. त्या खातीर 25 मे पर्यंत जेका जेका दिसता की तांच्यांनी सजेशन्स जी आसा पळय न्ही विकसीत गोवा 2037 धरून तांच्यांनी दिवची. विशेष करून आमी जेका म्हणटा की ह्या चार जशें विकसीत भारत आसा त्याच रिलेटेड विकसीत गोवा आसचें हाज्या रिलेटेड दिवचें. एम्पावरींग the woman okay हाज्या रिलेटेड दिवचें. State of the art and the world class educational institutes गोंयांत जावची ऑलरेडी आमचो प्लॅन सुरू आसा ताज्या रिलेटेड दिवचें. Transforming the agriculture sector, agriculture सेक्टरांत आमी कितें ट्रान्सफॉर्मेशन आनी हाडपाक सोदता ताजेर दिवचें. रुरल डेव्हलपमेंट आमी स्वयंपूर्ण गोवा हो कन्सेप्ट घेवन लोकां मदीं आसात पण अजुनूय बी रुरल डेव्हलपमेंट कशा पद्दतीन जावचें ताज्या खातीर दिवचें. Transformations in the health care sector at present आशिल्ले हेल्थ केअर सेक्टर आनी कसो ट्रान्सफॉर्म जावपाक शकता ताजेर दिवचें. झिरो वेस्ट मॅनेजमेंट पॉलिसी हाजेर आपली सजेशन्स दिवची. क्लीन एनर्जी आमी ऑलरेडी वर्किंग करता ताजेरूय आपलें आसचें. सद्या डेव्हलपमेंट ऑफ the infrastructure आमी खूब मोठ्या प्रमाणात केला बट अजुनूय जर लोकांचे कितें सजेशन्स आसत जाल्यार ताजेरूय दिवपाक कांय हरकत ना. To achieve the sustainable development goal SDG we want to achieve, we want to come at number 1. At present we are at the 3rd, but ते 1 येवपा खातीर कितें कितें करचें तेंय बी लोकांनी ते सजेशन्स दिवचे अशें म्हजें म्हणणें आसा. ह्याच धर्तीचेर आमी विकसीत भारत 2047 हें विजन पळयता आनी विकसीत गोवा 2037 जावपा खातीर हांव समेस्त गोंयकारांक विशेष करून युवा मित्र आनी मैत्रिणी आनी सगळे म्हजे जे गोंयकार आसा हांच्यांनी आपल्या ह्या क्यू आर कोडाचेर स्कॅन करून म्हणजे गोवा विकसीत 2037 जावपा खातीर आपआपली सजेशन्स जी आसा पळय ती दिवची इतके सगळ्यां कडेन मागता. हो क्यू आर कोड जो आसा पळय पब्लिकली वेगवेगळ्या जाग्याचेर म्हणजे आमी क्यू आर कोड स्कॅन कर गोवा ऑनलायनचेर आसाच, पब्लिका खातीर एडवर्टायज करून लोकां पर्यंत आमी पावयतले. लँग्वेज मराठी, हिंदी, कोंकणी, सगळ्या इंग्लीश सगळ्या लँग्वेजींतल्यान दिल्यात. पब्लीक प्लेसीचेर आसतलो. You are giving presentation, you are not giving. Okay, public प्लेसीचेर available आसतलो. Will send through the, will give the advertisement and will give through the press. Advertisement. Wherever government will have its camps, drives, etc., everywhere you will find the QR code in all like bus stand and all these things. Yeah, will display same way. तसो डिस्प्ले आसतलो. कॉपी तांकां कितें कॉपी दिता तो डिस्प्ले कर जालो. हां, ताका कॉपी दिवना तूं डिस्प्ले कर, तो आतां स्कॅन करतो तो खंय व्हरतलो. सो ओके, एक्चुअली हाजेर डिस्प्ले करतले त्या क्यू आर कोडाचेर गेल्या उपरांत सगळें आसा कितें तुमकां सजेशन्स कितें दिसता तितकें त्या त्या फिल्डांतलें सजेशन दिवचें. त्या फिल्डाच्या भायरूय जर कोणाक दिन दिसता आसत जाल्यार they can give their write up on that QR code. पूण टेक्नो सेवेचे लोक नासता तेचे खातीर पंचायत लेवलीचेर करता विचार आमी. आमकां जे सजेशन लायक जाता आसत जाल्यार तुज्या कॉन्टॅक्ट नंबरा वयल्यान तुका कॉन्टॅक्ट करून परत आफयतलेय बी, आफोवनूय तुज्या कडेन इन डिटेलांत घेतले आमी. ओके, आमी आतां पर्यंत आसलेले हांव जस्ट कळपा खातीर सांगता तुवें 6 म्हयने विशय काडलो म्हणून. जशें एग्रीकल्चर एसोसिएशन आसा, डेरी एसोसिएशन आसा, किंवा आमचे हेड ऑफ the departments आसात, बाकीच्या ह्या सगळ्या लेवलाचेर सगळ्या लोकां कडेन पर्सनली वचून उलोवप आमच्या टिमीचें ऑलरेडी सुरू आसा. ओके, चर्चील मेळपाक आयिल्ले तुमकां? चर्चील हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करपा खातीरच आफयल्लो स्पेशली टीम जिखल्या बद्दल. So that is a congratulation for the Churchill brothers, ताजी टीम चर्चील ब्रदर्स टीम ही जिखली म्हणून. आमचो सपोर्ट आसाच मरे सरकाराचो, ताका ऑलवेज सपोर्ट आसा. फायनान्शियली सपोर्ट आमी फाटली आतां म्हाका दिसता हांव 5 वर्सां जाली कंटिन्युअसली फायनान्शियली सपोर्ट करीत आसा. इकॉनॉमीक सर्वेत फिगर्स जी आहा पळय न्ही, 2 डिपार्टमेंटांनी आपली फिगर्स चुकयल्ली. ओके, ती तांकां तेंच्यांनी करेक्शन करून दिल्या उपरांत ती रोखडी चॅक केली. It is permission घेवन केला न्ही. लोक सगळ्याक अपोज करीत आसता. सांग. फाटल्या म्हयन्यात तुमी एग्रीकल्चर पॉलिसी जाहीर केली आनी एक्सेप्ट केली. तालिगांव शेतान हें व्हडलो प्रोजेक्ट ते notify challenge for the agriculture policy. शेतां एके सायडीन कुणगी रोयल्या, दुसरे सायडीन. हांव चॅक करता, हांव चॅक करता. पॉलिसी पे केल्या ती एग्रीकल्चराचे. हांव परत एकदां सांगता, हांवें नोटिफाय केल्या उपरांत एग्रीकल्चर लँडाक सनद मेळना. पयलीं घेतले आसत, पयलीं आसतलो. एग्रीकल्चर बील पास केल्या उपरांत एग्रीकल्चर लँडाक सनद मेळना हे पयलीं घेतलेली आसतली. हांव परत सांगता, आनी हांवें तेकाच लागून म्हणजे बोथ वे आमी थंयसर जरी म्हटलें आसत जाल्यार आमी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या थ्रू ऐक न्ही, ऐक न्ही, तुका दिताले म्हणून तुका तुका हांव परत तेंच सांगता, परत एकदां सांगता हांव. म्हणजे थंय जर तूं जें म्हणटा ओके, आतां खंय तरी फाल्यां सकाळीं एग्रीकल्चर लँडा कडेन जर डायरेक्ट आयलो कोणी जाल्यार दिताले बी. त्या खातीर जेज्या पेडी एग्रीकल्चर आसा ताका हेन्स फोर्थ आमी बील जे रेव्हेन्यूंतल्यान पास केलां ताका सनद खंयच्याच पद्दतीन मेळची ना. तूं जें म्हणटा तें कदाचित पयलीं जालां आसतलें. Thank you.